घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे. द बीच चॅप्टर 4:6 पळय अपूर्वायन म्हणटा गे देवाचे उतार. कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशी जाल्यार सर तुज्या कार्यांनी तूं सफळ जातलोय. तूं मात्र न्हय बगर प्रामाणीकपणान जिये तरी ती सकता. पळय कित्याक तूं सता प्रमाणे चलशी जाल्यार सर तुज्या कामांनी सफळ जातलोय. सर तुज्या कामांनी म्हज्या मगाचे न्हू ह्या बुधवाराचे दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. उतार देवाचे म्हणटा की आज सगळ्या तुज्या कामांनी तूं सफळ जातलोय. हर एक तुज्या कामांत तूं आशिर्वादा जोड घेतलोय सता प्रमाणे चलशी जाल्यार. परत पळय देवाचे उतार आज आमकां म्हणटा की अपूर्वायन आमकां आज म्हणटा की देवाचे उतार आज हांवच सत वाट आनी जिवीत. जॉन चॅप्टर 14:6 एगडी वाचचे आमी. जॉन चॅप्टर 14:6 पळय हांगा म्हणटा की जेजून ताका जाप दिली हांवच वाट सत आनी जिवीत. हांवच वाट सत आनी जिवीत. सता प्रमाणे चलचें म्हणल्यार हांवें सोम्या सांगाता रावोंक जाय. सोम्या तें बळवंत जावंक जाय. ते सता प्रमाणे तूं चलशी जाल्यार सर तुज्या कामांनी सफळ जातलोय. म्हणटा की परत हांवच वाट हांवच सत हांवच जिवीत. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 14:27 जेजू म्हणटा पळय अपूर्वायन म्हणटा की आमकां समाधान तुमचे थंय हांव दवरता. समाधान तुमचे थंय हांव दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमकां जाय समाधान जेजू थंय मात्र आमकां मेळटा. त्या खातीर आमी जीव दातराक आज आराधन करता आसतना प्रत्येक तरे अपूर्वायच्या भयणीची टेस्टिमनी आज तुमी आयकतल्यात. लास्ट मंथांत सेकंड फ्रायडे आमी नेरूल त्या सुवातेर सेकंड फ्रायडे सर्वीस कंडक्ट करूंक गेल्ल्या वेळार आराधनांत त्या भयणीक दुसऱ्या दिसा ऑपरेशन शनवाराच्या दिसा आनी शुक्रार ती मागण्याक आयली आनी तिचे दांताचे समस्या आसते. दांत कितें प्रॉब्लम ते हलतालो आनी काडूंक जायनातलो. ती शुगर आसते जाता ती सांगताली आयकाय अपूर्वायची टेस्टिमनी. आनी जेन्ना आराधन मुग्दोंक आनी एका तुवाल्यान बांदून आनी म्हणटा की ब्रदर हांगा पळय म्हजें ऑपरेशन कॅन्सल. हांवें सांगलें कितें जालें. म्हजे दांताची इतले समस्या आसल्यो दांत काडचे जाल्यार फाल्यां देन पर ऑपरेशन म्हण थारायिल्लें. जेजून आज म्हजें ऑपरेशन सक्सेस केलें. कित्याक दांत निकळोन पडलो. स्तुती करता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक
आनी आज आमकां म्हणटा की अपुर्बायन समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता, संवसार असलें समाधान दिवंक शकना, तुमी खंत करची सोडा. हर एक सकाळी तो रात खंत करची सोडा. आमी खंत काण कितें म्हण जाता गे आमच्यान. आमी भुरग्यां भशेन जायते खंत करता, कुटुंबा भशेन जायते खंत करता, मात्र न्हय गे आज विंगड समस्या जायते आमी खंत करता. कितें म्हणी आमच्यान जाता गे कांयच जायना. ताच्या बदला जेजू म्हणटा तुमी खंत करची सोड सोडा, समाधानांची उत्सांबळ जावचें नाका, हेरांचे रागार जावचे, हेरांक खोडी काडची. आज वायटा पाठ करा. आज प्रत्येक प्रामाणीकपणान जियो आमी. तसो जेजू आयचो दीस बुधवार असो आमचो नंदन करतलो, आशिर्वादीत करतलो, बेसवानी भरतलो. सगळ्या उण्यापणांतून तो आमकां सुटका लाभयतलो. कित्याक तो आमच्या सांगाता आसा, तो आमकां राखून व्हरता. हर एक घडी ताचे विस्वासी मोगा थंय एक जावन रावा. प्रत्येक तरां पळय आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 लास्टची वळी पळय आमकां अपुर्बायन म्हणटा की हांव तुज्या हाताक धन चलयता. पळय एक वाचचे आमी, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका घटाय दिता. हर एक दिसा हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत तुका सांबाळटा, तुका सांबाळटा. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान एवरी डे, हर एक दिसा हांव तुका सांबाळटा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या उजव्या हातान तो आमकां सांबाळटा जाल्यार आमी कित्याक चड टेंशन घेवंक जाय, कित्याक खंतीन बुडोवंक जाय, कित्याक सगळो दीस दुकां गळोवंक जाय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू देविस्वासी न्हय गे. ताणें कोणाक म्हणी सोडला गे. एक घडी पाटी पळया श्रद्धाक मेश दानियल चॅप्टर 3 वर्स 21, 22, 23, 24 उज्यान घाल्ल्या वेळा दानियलाक श्रद्धाक मेश अबेदनेगोक देवान सोडला गे ना. ते उज्यान घालच्या पयलेच देवान दुताक आपला धाडले आनी त्या स्वता एसी फिट केल्ल्या बरी तांची एक लवंग एक केसी करपोन वचूंक ना. तसलो देव आमच्या सांगात आसा न्हय गे. साम चॅप्टर 121 वर्स 8 पळय 11ची वळी आमी अपुर्बायन देवाची उतार त्या सुवातेर आमकां म्हणटा गे तूं भायर भितर सरतना, तूं भायर आनी भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, सर्वेस्पर तुका राखता. हर एक दिसा तो तुका राखून व्हरता. त्या खातीर आमकां राखताला देवाक आमी अर्घा दिवया. जेजू म्हजे थंय हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें, ना कांय उणें. ताचे थंय रावा. जायते फावटी आमकां देवसार विसराय शिता. एकलोच आमचो ह्या संवसारांत दुस्मान म्हणलो तो जावन आसा देवसार. ताची कामां ताची कुतांत्र आमी वळखोंक जाय आनी कोणच आमची दुस्मानां ना त्या संवसारांत. एकलो मात्र तो जावन आसा देवसार. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या बुलोवण्यांतावन आमी मेकळे जावंक जाय. ताका ताच्या सगळ्या कर्तुबाक आमी पाठ करूंक जाय. पण हांगा म्हणटा की गायन द्वारे आमी म्हणया जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू थंय रावया, कांयच उण्यापण तुमकां बक्षना. सगळे सांगाता म्हणया आमी आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताचे विणें, जियेन हांव ताचे विणें. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय. आनी म्हाका ना कांय उणें. म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताचे विणें. मोग तुजो पुरो सुम्या, मोग तुजो पुरो सुम्या, मोग तुजो पुरो. इश्ट लेगून जीव दिलोलो, इश्ट लेगून जीव दिलो. मोग तुजो खरो, मोग तुजो खरो. भूंय आकाश, भूंय आकाश सोरो सुम्या, भूंय आकाश. भूंय आकाश सोरो. मोग काळजान पेटोवन आसूं, मोग काळजान पेटोवन आसूं. ससाण ससाण पासून तोरो. जेजू म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय. आनी म्हाका ना कांय उणें. आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन
एक घडी आमी शांत रावया. सकाळच्या आमच्या काळजात हांव त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया कित्या अपुर्बायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. तो आमचो मोग करता, तो आमच्या सांगात आसा. ह्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीची अपुर्बायेची टेस्टिमनी आमी आयकुया. कशें ह्या भयणीच्या आदाराक जेजू पावलो, हिजे समस्या जेजू जाणा जालो आनी म्हणालो बाये भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. ही टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव न्यू बॉम्बेच्यान उलयतां, दुलसीन उलयतां. आनी म्हाका एक्चुली एका दांताचें प्रॉब्लेम मस्त वर्सां जावन 3 वर्सां जावन म्हाका प्रॉब्लेम आसलें. हातूंत हांव मस्त कश्टली. म्हाका दांत मस्त कश्ट जाता म्हणून हांव दाक्तरा कडेन वचून आयलीं. दाक्तरा कडेन गेलें तर जाल्यार दाक्तर म्हाका हर एक पटी एक्सरे काड आनीक ताचें तुका दांत काडूंक जाय आनी तुका ऑपरेशन करीचें पडटलें म्हूण सांगतालो. देखून हांव गुळयो खावन घरा येतालीं. गुळयो खावन म्हाका खंयचेंय म्हाका बरें लागोना, बरें जावना. एक दीस ब्रदर प्रकाशाचे हांवें वर्ड ऑफ गॉड कान गेलो. ह्या वर्ड ऑफ गॉड तांणी म्हाका दिलो जेरोमिया 17:14. हाचेंतून हांव सदांय वाचून हाच्या मागण्यांत हांव इनवॉल्व जावन आसली. हातूंत म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळें आनीक दांताच्यांनी दूख रावली. एक दीस हांव नेरोली इगर्जेंत हांव ऑगस्टाच्या दुसऱ्या शुक्रारा हांव मागोंक इगर्जेंत येवन पावली. थंय म्हाका हें सक्रामेंताचें आराधन जाताना म्हाका त्या आराधनान हें प्रेयर करतना म्हजो दान म्हज्या हातांत आयलो. इतलें व्हडलें अजब केल्लें धन्य देवाक हांव व्हडलें अर्घन दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हजी 4 साक्ष सांगून देवान म्हजे थंय केल्ल्या उपकाराक होगळीक उसारूंक खुशी भोगता. म्हजी पयली साक्ष सुमार म्हयन्यांत हांव 10वो बावळो कठीण येतालो. ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी म्हाका इजाइया 48:17 आनी साम 95:7 रिपीट करूंक सांगलें. येवनचें आतां सुमार उणें जालां. देवाक जावं स्तुती. दुसरी साक्ष म्हजें दावे कन्सूल म्हळ्यार जॉ मस्त दुखतालें, कांय खावंक जायनासलें. तोंड उक्तें करूंक सुमेत मस्त कश्ट जाताले. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर कॅन्सर पिडेस्तां खातीर मागतना सक्रामेंता मुखार हांवें कान्सुलार हात दवरून मागलें. आतां म्हाका मस्त बरेंपण लाभलां. तिसरी साक्ष म्हजो नातू 2 म्हयन्या आदीं पडून दोंपराक मार जावन सोलोंक जायनासलें. ताचे खातीर सदांय मागतालें हांव. आज ताच्या वळखीच्या एका तरणाट्यान 3 दिसांनी सुमार करता म्हणून आज एका दिसाचें ट्रिटमेंट दिलें. आतां सदां चलता. हें सुम्यान केल्लें उरतें अजापूच सय. आनीक 2 दिसांचें ट्रिटमेंट बाकी आसा. चवथें म्हजी नात हॉस्टेलांत रावना. म्हाका मस्त त्रास जातात. हांव मरता म्हणून सांगून रडतालें. ताचे पसत आमी मागतालें हांव. ताच्या प्रिंसिपलान ताका कन्विन्स केल्ल्यान परत हॉस्टेलांत रावूंक ओपवालां. आमच्या जिणेंत हें पुरा उपकार केल्ल्या जेजूक आनी मरयेक आमच्या पसत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाच्या सर्व सांद्यांक याजकांक ब्रदर प्रकाशक आनी ताच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक हांव काळजान तावन उपकार बावडून सर्व बरें मागता. अर्गां स्तुती होगळापणी महिमा सडवंतरा जेजूक. हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान 5 भासवणी आमी जण एकली सांगात उसारया आनी म्हणया. साम चॅप्टर 4:3. देव आपल्या भक्त्या खातीर विस्मिता करता. हांव ताका उलो मारतना तो म्हाका आयकता. आयजाया चॅप्टर 54:10. पर्वत आपलें स्थान सोडून वयतीत आनी दोंगर हालोवंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदीं सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा म्हजी दया करता तो सर्वेस्पर. जेरोमिया चॅप्टर 31:3. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग अजुनी दाखयता. 1 जॉन चॅप्टर 4:16. देव म्हणल्यार मोग. जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता.
Psalm chapter 136 verse 26. सर्गींच्या देवाक अर्घ दिया, कित्याक ताचो मोग ससनात थकता. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया. हांव चंदीगडांतल्यान बेन्नी उलयतां आनी देवान केल्ल्या सबार उपकारां खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. ही साक्ष दिवंक गळ्या केल्ल्याक हांव जेजू कडेन माफी मागतां. म्हणजे तो सिजेरियनच्या उपरांत ताच्या पोटांत एक ल्हानशी गांठ आसली आनी ताका मस्तो त्रास दितले. डॉक्टरान वखद दिलें ती गांठ ताच्यातल्याक वता म्हणून. अकरेक ताका ऑपरेशन करीचें म्हणून डॉक्टरान सांगलें. ह्या वेळार हांव ब्रदर प्रकाशाक पटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करनासली सकाळीं दनपार आनी संजेर. ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें. ती गांठी तांणी बरी तरेन काडली. आतां म्हजें दूख बरें आसा. अशेंत न्ही सबार म्हाका उपकार जेजून म्हाका दिल्यात. हांव ताका अर्घ दितां, होगळाक दितां. तशेंच ह्या मिसावांत ब्रदर प्रकाश आनी ताचो पंगड काम करतात तांकां देवा लागीं विस्नार आशिर्वादा मागतां. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, आय लव यू जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मारिया डी केतावन म्हज्या धन्य देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या आजापांची साक्ष दिवंक आशेतां. लॉकडावनाच्या पयलीं हांव फर्स्ट इयरांत आसतना मिड टर्मांत फेल जाल्लीं. ताचे उपरांत हांवें म्हजे वयले होप सोडुल्ले. लॉकडावना उपरांत हांव सेकंड इयराक प्रमोट जालीं आनी तदळा आमी डिवायन मर्सी प्रेयर सांजेचे 3 वरांचें मागणें पळोवंक सुरू केलें. ताचे उपरांत यूथ मागणें सकाळींचें 6:30 पळोवंक स्टार्ट केलें आनी हातूंत हांवें म्हजे सर होप्स जेजू वयर दवरले. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड विस्डम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी देवन आयलो. फिलिपियन्स 4:13 म्हाका बोळ्तिलाचो सर संगती करूंक हांव शकतां. जॉन 16:13 सताचो पवित्रात्मो म्हजे वयर आयल्या वेळार तो म्हाका संपूर्ण सताकोन पावयतलो. इसाया 11:2 सरस्वराचो आत्मो म्हजेर रावतलो. जाणवायचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सरस्वराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. हें वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करूंक स्टार्ट केलें आनी हांव दिसान दीस इम्प्रूव जावंक सुरू केली. जेजू सांगाता शिकतलीं आनी जेजून हाचें फळ जावन सेकंड PUC बोर्ड एग्जामान म्हाका 90.5% डिस्टिंक्शन सांगाता पास केलें. देखून हांव म्हज्या मोगाळा जेजूक काळजां तावन अर्घ दितां. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, आय लव यू जीसस, आय अडोर यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाच्या ह्या सकाळीच्या वेळा मोठव्या नियाळाक आमी येता आसतना जॉन चॅप्टर 3 वर्स 13 to 17 एक घडीभर आमी वाचया. वेळार सर्गीत हांव देवन आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गीत सोडून गेल्लो हेर कोणी सर्गीत सोडून गेल्लोच ना. जशे मोयचेन अरण्यान सरपाक वयर बारलो तशे मनशापुताक उंच बारूंक आतां जाय. तुमी मनशापूत जेजू क्रिस्ताक सोडून जाल्यार जेजूक तुमी वयर उबारूंक जाय. आतां खंयच्याय वस्तूक न्ही, खंयच्या आशेक न्ही, जेजू क्रिस्ताक वयर उबारा. जेजूच्या मोगांत एक जावन रावा. जेजूक वयर उबारला वेळा हर एक घडी आमच्या जिवितांत ताचेर नदर लया. Psalm 34:5 हर एक वेळा म्हणटा ताचेर नदर लया, तुमचे मुखामळ पूर्ण परजळटले. आज म्हज्या मोगाचेर जेजूक उंच उबारा. म्हज्या मोगाचेर आज आमी खंयचे वस्तू फाटल्यान धांवचे न्ही. थोड्या फाटी देंवसर अशें आमकां फसय लागीं जायते फाटी पळया एक ल्हानशे सिगरेटी खातीर फाटल्यान धांवता एकाली उदक म्हळ्यार सोरा फाटल्यान धांवता आनी आमचें जिवीत पाड करून एडिक्शनान सांपोडून सगळ्या वायटाक आमी बली जाता. एक संवसाराच्या पोकळ्या मोगाक ह्या पोकळ्या खुशालकायेक आमी जिवीत सगळें आमी व्यर्थ करून घेता. पळया म्हज्या मोगाचेर विंगड रितीन आमी खंयच्या ना खंयच्या एडिक्शनाक सांपोडला जावं फुरो, एक वंदवणेक बली जाला जावं फुरो. पळया आज परतून तेच वाळी वाची आमी वर्स 13-14
जशे मोयचेन अरण्यान सरपाक उबारलो जसे मोयचेन अरण्यान सरपाक वयर बारलो तशे मनशा पुताक तशे मनशा पुताक वयर बारूंक जाय. जेजू सडवंदरा वयर बारूंक जाय. तवळ ताका सतमंतल्या तवळ हरियेक ताका सतमंतल्या जण एकल्यांक सासनीक जिवीत लाभतले. सासनीक जिवीत लाभतले. आज त्या बग्यान कुर्साचेर पूर्ण आमची दिश्ट कांसोवंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक कुर्सा द्वारे आमकां जैत मेळटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू खुरीस आमकां एक गुर्त जावन आसा. कित्याक आज क्रिस्तांवपणाचे म्हज्या मोगाचे न्हू आज कुर्सार जेजून जैत वेले मरणाच्या सगळ्या सत्तेतावन ताणें जैत जोड घेवन आज म्हजो आनी तुजो सडवंदार तो जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेजून तो खुरीस आपणोवंक घेतलो आनी तो खुरीस घेवन कालवार पर्वत पर्यंत चडलो. दिसान दीस आमच्या जिवितान ल्हानशे खुरीस आसात. जांफरो झगडे जांफरो गोबेला मध्ये ताळ पडना. एकामेका समजून घेवंक आमकां जायना. डिफिकल्टी. जेजून कशें म्हज्या मोगाचे न्हू कालवार पर्वत पर्यंत तो खुरीस घेवन गेलो. ते आमचे जिवीत दिसपडचे ल्हान ल्हान खुरीस आमी आपुरबायेन स्विकार करूंक जाय. पण देवाचे तर परत म्हणटा गे कंटिन्यू मुखार आमी देवान संसाराचो असोय मोग केलो देवान संसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता ओपून आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक जण एकला मनशा कुळा खातीर ताणें दिलें. ताका सतमंतल्या कोणाचो जो नाश कोण ताका सत म्हणटा केदीस ताचो नाश जावचो ना. बगर ताका सासनीक जिवीत मेळचें. बगर ताका सासनीक जिवीत मेळच्या खातीर पळया लूक चॅप्टर 19 वर्स 10 एगडी पळय आमी निजाकी मनशा पोत सांडून गेल्ले सोदूंक निजाय की मनशा पोत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हण आनी आयला. बाचाव करूंक म्हणायला बाचाव करूंक म्हणायला. कित्याक जेजूस जावन आमची बाचावी जेजूस जावन आमचो आदार. पळय परतून 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 2 पळय आमी एगडी तोच आमची पातकां पुसून तोच काडटा ती आमची बली. पातकां पुसून काडटा ती बली जावन आसा. आमची मात्र न्हय आमची मात्र न्हय मगर अख्ख्या संसाराची पातकां. त्या संसाराची म्हणजे मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरा भाग्यवन कुर्साच्या विशयान एक घडी आमी नियाळ करता आसतना खुरीस आज आमच्या जिवितान जैत जावन आसा. त्या खातीर ह्या कुर्साचो पाटलावतार जावन आसता आसतना आमी हर एक दिसा त्या कुर्साचे नदर लायता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू देवसाराच्या आनी काळोखाच्या पदवेक आमच्या लागीं येवंक जायना. त्या खातीर खुरीस हर एक घडी आमच्या हातेर जावं दी. जांफरो खाली खुरीस उबारला तक्षण जायना. म्हज्या मोगाचे न्हू दिसपट ते येवचे खुरीस आमी बो आपुरबायेन स्विकार करूंक जाय. जांफरो इराराय जांफरो बेजाराय जांफरो दुबळीकाय जांफरो उसांबळाय घरांत जांफरो भुरग्यां ते उसांबळाय कितें ना कितें हर एक दिसा सोम्या एक ल्हानशें म्हजें सॅक्रिफायस हांव घेता स्विकार करता. आनी ह्या आज तुज्या कुर्साच्या वाटेन हांव पैण करता आसतना भो आपुरबायेन हांव खुरीस सुकोवन घेवन हांव तुजो पाटलावतार जावन येता. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू जैत म्हाका आनी तुका मेळटा. हर एक वेळ शांत रावा. एक्सोडस 14:14 भो आपुरबायेन देवाचे उतर म्हणटा की तुमी शांत रावा हांव तुमचे झुजतालो. कित्याक देव आमचे ते झुजता. त्या वेळा आमी शांत रावल्या वेळा गांवान एक सांगले बायले आनेक सांगल्या वेळा बायले आनेक सांगले गांवान आनेक सांगल्या वेळा थंय जाता देवसाराचे रास. कित्याक झगडी वय हरी कडेन झगडी जाताच इम्पॉर्टंट न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू जाल्यार राती भितर आमी समाधानान जियोंक जाय. जी झगडी उपजोवची न्ही परतून जाल्ले जाल्यार सणसड परतून उलया. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे रास आमी परत्यान बांदून हाडूंक शकता. परतून पळय म्हज्या मोगाचे मार्क चॅप्टर 16 वर्स 17 आमी एक घडी पळय सतमंतल्याक असल्या असरेची पदवी मेळटली. असल्या असरेची पदवी मेळटली. म्हजे नावी ते देवसार सोडयतले. म्हज्या नावी ते देवसार सोडयतले. नव्या भासांनी उलयतले. नव्या भासांनी ते उलयतले. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू आज सत म्हणटल्या तुमकां असरेची पदवी मेळटा. कित्याक आमी खंय खंय असरे खातीर देवची गरज ना. आज प्रामाणीकपणाची येवया भाग्यवनपणेची येवया सौम्यते एक सौ रावया की जे कितें जॉन 14:14 जे कितेंय तुवें मागशात ते तुमकां तो जेजू फाव करतलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी मागूंक सुरू करूंक जाय. आमी मागूंक शिकोवंक जाय. आमी मागण्यांत एक सौ रावंक जाय. मात्र न्ही सौम्या तें बळवंत जावन जियोंक जाय. खंडीत जावन दिसान दीस तुज्याच जिवितांत तूं अद्भुत अनुभव करते. फाटल्या दिसांनी तुमीच कितले लोकांनी देवाचे उतर वाचून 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 जायते वटेन परतून परतून सांगून बाय हटकन कितले लोकांनी तुमीच बऱ्यापणान जोड घेतला.
ब्रदर प्रकाश खंय येवना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू इम्पॉर्टंट कोणाचेर पातयणी न्ही, जेजू क्रिस्ताचेर पातयणी दवरया. ताका वयर उबारया, मनशा पुता वयर उबारया. खंडीत जावन आमी जणकली बाचावी सुटका आशिर्वादा जोड घेतल्या. सोम्या तें बळवंत जावन रावया. ह्या बुधवाराच्या दिसा एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. सगळे आयचो दीस आमी सोम्याचेर समर्पण दिवया. जांफ्रो जायते समस्या आयच्या दिसा तुमच्या जिवितान आसात. जांफ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू कश्ट इरारे बेजारे अस्कत काय तुमच्या जिवितान आसा. सगळे सोम्याचेर सरेंडर करया. मोगाळा जेजू आज आमी समर्पित आमचें जिवीत. सोम्या तुका सदांच म्हज्या दोळ्या म्हाका दवरून तुज्या सांगता जियोंक तुज्या मेटान मेटा काडूंक म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय. सोम्या तो कालवार पर्वत पर्यंत तो खुरीस तूं घेवन गेलाय, बरादय खुरीस. सोम्या ते जन्मदाचे मार तुवें केलाय. आज दिसपट त्या कश्टाच्या वेळार तूं म्हाका राखून व्हर, सांबाळ व्हर. ते कश्ट बऱ्या रितीन आज हांवें घेवन चलोवंक तुज्या सांगता जियोंक म्हाका कृपा लाभय. तशेंच मागया आयच्या दिसा आमचेले कोणें सगळें मागोवंक सांगलां. आज कोणाक कामाची समस्या आसा गी मोगाळा जेजू, कितल्या लोकांच्या कामाची समस्या आसा, काम नासतना आसा, दनिया तांची काकूळट कर. आज कितली भाव भयणी आसा सोम्या ऑपरेशन आसा तांची दया दाखय तांचेर. आज रिपोर्ट खातीर वेट करनासा तांचे दया दाखय. सोम्या आज आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टान वळख जाल्ल्या जणकल्या तुज्या भुरग्याचेर दया दाखय, काकूत कर, आशिर्वादीत कर म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ब्रेस्तरा आमचे आराधन आसतलें कपल्सा खातीर विशेश रितीन आनी पिडेवंता खातीर ह्या ब्रेस्तरा सांजे 6:30 मीस 7 ते 9 विशेष रितीचें आराधन. एनोस केल्या प्रमाणेच प्रत्येक तरां शुक्रार ह्या सप्त्यान शुक्रार शेनवार आयतार सांजे 6:30 मीस 7 ते 9 विशेष अर्घा वांकणी आराधन विशेष आराधन सार गांव त्या इगर्जेंत आसतलें. ते हांव फादर नॉयल फादर हेनरी त्या स्वता आसतल्या त्या खातीर विशेश मागा आनी जण एकली त्या सुवातीची येया. सोमेची वर्ती सगत आमी जण एकली अनुभव करया. आज बागेवन कुर्साद वारी म्हाका आनी तुका जैत जावन आसा त्या सुम्या तें बळवंत जावन रावया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी जण एकली आयकुया. Praise the Lord. This is Edward from Mumbai. Past 2 years I was jobless. I sent prayer request to Brother Prakash. He gave me the word of God. We kept on repeating. 1 month back I received my offer letter and they asked me to do the medical test. I did not clear the medical test. Then again I sent petitions to Brother Prakash. He gave me the word of God. We kept on repeating. After I went for second time medical, this time I cleared my medical test. Now I receive my visa as well as ticket. Tomorrow I am flying. I thank you, Brother Prakash and his entire team for praying for me constantly. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Jesus. म्हजें नांव फ्लोरा. हांव रावतां बेंगलोर. म्हाका आनी म्हज्या घोवाक कठीण ताप खोंकली शेळ जाल्ले आनी तशेंच मागीर ब्रदर प्रकाशाक हांवें रिक्वेस्ट केलें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धरचे बसोन. ताणें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी आमी देवासोत रावल्या आनी म्हाका आनी म्हज्या घोवाक आतां देवान राखल्या पासत हांव अर्घांता आमची भलायकी बरी दवरल्या पासत. आनी तशेंच दुसरें साक्ष आसा म्हज्या भयणीच्या चेडवाचें काजार बऱ्या तरान जावचें बसत. आनी तशेंच हांवें मागलें तें म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या भयणीचें काजार बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत हांव अर्घांता. आनी तिसरी साक्ष म्हज्या भयणीक न्हीद पडनासली आनी पांयां दूख आसली ती ताची बरी जाल्या पासत हांव अर्घांता. तशेंच हांवें मागल्या ब्रदर प्रकाशाक तांच्या टिमाक बरो आशिर्वाद घाल. आनी तशेंच देवान म्हजें सगळें मागणें आयकलें आनी म्हजी बरी भलायकी दवरल्या पासत हांव अर्घांता. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. आय लव यू जीजस. आय डोर यू जीजस. आय ग्लोरिफाय युअर नेम लॉर्ड जीजस.
प्रेज दी लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हज्या 9 वर्साच्या भुरग्याक जोर ताप आसलो. 6 दीस जाल्यार ताप रावो नासलो. हांव हे डिवायन मर्सी प्रेयर हे एक 2 वर्सां हांव पळोवन आसा. हांवें आंतू आयिल्ली बायबल वर्ड्स पुरो सगळी हांवें बरोवन दवरून त्या टायमार हांवें भुरग्याक त्या 3 वरांच्या मागण्या आनी पुरो दवरून त्या भुरग्याक ते वर्ड्स हांवें रिपीट करूंक हांवें आनी ताणें सांगाता रिपीट केले. म्हज्या भुरग्याचो ताप रावलो. 7व्या दिसा म्हजो भुरग्याचो ताप रावलो. भुरगें हुशार जालें. तशें जाल्यार जेजू कर्गां दिता. थँक्यू जिसस. लव यू जिसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव ग्रेटा रॉड्रिगस लोरेटोतावन मेयान म्हज्या दुवेचें आजार आशिल्लें. रोसाच्या पयल्या दिसा कठीण वारें पावस आशिल्लो. आमी भियेल्ल्या जाल्यारय देवा वयली पातयेनी सांडूंक ना. रोसा दिसा एक तेंबो पावस नासता. रोस तशें काजार बऱ्यान जालें. देवाक जावं वर्गा. दुसरी टेस्टमनी म्हज्या घोवाची. ताका कठीण गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आशिल्ले. हांवें ब्रदरा लागीं मागूंक विनंती केली. ताणें म्हाका देवाचें उतर रिपीट करूंक दिलें. ते आमी घरचीं सगळीं मगते आशिल्ल्यां आतां ताची भलायकी बरी आसा. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सूर संध्यांक सुरपाद्रापांक डिकन्सांक देव बरें करूं म्हणटा. देव तांकां दराळ आशिर्वादांनी भरोवन दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.